Yesuच्या बलिदानान वाकूया. देवा दिनवासता तांचे खातीर जोना, दिसूजा आनी लेडेन आंध्रात तांकां देवाचे कृपेन देवाचे कृपेन ती वाडून देवाचो मोग सगळ्या क्षेत्रांत ती पावून बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नामी आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे स्वामी आसूं. ह्या बलिदानान फावतेपणी भाग घेवचे खातीर आमच्या पातकाचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं भोवसणे मागुया. हांव पातकी सर्पविदार देवा आनी तुमकां प्रभाव दिलो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता मोना चिंतून तोंडान चालून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो देवाचो भाग्यवती सदांच उपवान मध्ये सगळ्यांक देव दिता आनी भोगता आनी तुमकां प्रभाव दिलो मुशी खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करप प्रार्थना मागता. सर्पविदार देव आमची काकूट कर आनी आमची पातकां बसून आमकां शासनाच्या जिवितांत पावूं. सुमया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सुमया काकूट कर. प्रार्थना ह्या वेळार आमच्या गरजो बापा मुखार दवरुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजो मोग करतल्यान दिसोन आसलोली व्हडकी देणी तुवें तयार केल्याय. सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तू परस अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी हे पळय आमची आशिर्वादी तुवें बासायलोली देणी आमकां प्रभुसान हे आमी मागता आमच्या सुमयाक सोदता जेजू क्रिस्ता वरवीं तोकरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान शियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. Ezekiel प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचन. सर्वेस्पराचें उतर अशें म्हाका पावलें. मनशाच्या पुता इस्रायलाच्या गवळ्या विरोध संदेश दी. संदेश दिवन ताका सांग, गवळ्यानो सर्वेस्पर अशें सांगता, आपणाचेंच पोट भरतात त्या इस्रायलाच्या गवळ्याचे खोठार. गवळ्यांनी आपआपल्या हिंडार चोरवाक व्हरूंक जाय, पूण ताचें दूद पिवन तुमचें पोट तुमी भरलें. ताचे लोवेची तुमी न्हेसवण केली. तुणतुणीत आसल्यो त्या शेळ्यान तुमी मारल्यो, पूण हिंडार तुमी चोरवाक व्हरूंक ना. बसोक शेळ्याक तुमी घोट करूंक ना. पिडेस जाल्ल्यांचो तुमी परामर्श करूंक ना. गायाळ जाल्ल्यांचे घायल तुमी बांदूंक ना. वाट चुकलोलेक तुमी परती हाडूंक ना. सांडलोलेक तुमी सोदूंक ना. परतेंच जाल्यार दारुणायेन आनी जबरदस्तेन तुमी तांकां राखल्यो. गवळी ना जावन केवशी तिवशी अशी पडल्यो आनी रानवट मोनजातीच्या घासाक सांपडल्यो. म्हजो हीण हेवटेर तेवटेरशी पडला आनी पर्वताचेर आनी उंच दोंगराचेर पयस पयस भोंवता. म्हजो हीण आख्या देसांत जोडी मोडीशी पडला. कोणूच ताची पर्वा करिना, कोण ताका सोदूंक वचना. बरें तर गवळ्यानो,
सर्वेस्पराचें उतर आयकात. म्हज्या जिवाच्यान उलयता तो सर्वेस्पर म्हज्या हिंडाक लुटलो आनी गवळी ना जावन रानवट मोनजातीचें खाण जावन पावला देखून म्हज्या गवळ्यांनी म्हज्या हिंडाची पर्वा करूंक ना देखून म्हज्या हिंडाक चोरवाक भरचे सुवातेर म्हज्या गवळ्यांनी आपलेंच पोट भरलें देखून गवळ्यानो सर्वेस्पराचें उतर आयकात. सर्वेस्पर अशें सांगता, म्हज्या गवळ्याचो हांव आतां हिशोब घेवंक वेता. ताचे कडचो हांव म्हजो हीण परतून काण घेता आनी तांकां तो चोरवाक व्हरूंक दिवचो ना. हे परी आपलेंच पोट भरपाचें काम गवळी आनी करचें ना. ताच्या तोंडांतलो हांव म्हज्या हिणाक सोडयतलो. त्यो आनी ताच्या फासाक सांपडच्यो ना. कित्याक सर्वेस्पर अशें सांगता, हांवूच म्हज्या शेळयांचो परामर्श करतलो आनी तांकां राखतलो. देवाचें उतर हें, देवाचे उपकार. देव एकलो आमचो बरो गवळी, आमी ताच्यो शेळयो कश्यो ह्या ताच्या उतराक जबाब दिवया. परमेस्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां म्हणुया. परमेस्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांचवी चार तुजी चोरलो ना, थंय म्हाका विसवतून दिताय. तोंड उदका सरी व्हांवयताय, थंय म्हज्या ओंतम्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गार म्हाका चोरयताय. जबाब, परमेस्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. काळोखान खोड्यान हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना, लागींच तूं आसाय. म्हजेशीर सदां तूं उबो, सांगाती दांड्या पांग्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब, परमेस्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. अशात जावन दुस्मान पडयतात, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दुमदुमीत माथ्यार तेल घालताय. भलेपण करपा दिसान दीस घसघशीत म्हजेर देंवतली. देवदानां तुज्या मोगाची. जबाब, परमेस्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें, अर्चीत घर म्हज्या देवाचें. हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब, परमेस्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. वर्तमानान आमची काळजां मनान तयार करुया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. देवाचें उतर जिवे आनी सुडसुडीत ते काळजाचे पत्रेक आनी चिन्नां पारखिता. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमळे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. सर्गीचें राज अशें एक भाटकार फांत्यार उठून आपल्या ताकाच्या मळान काम करून मानाय आपोवंक भायर सरलो. दिसवड्यार एक दिनार फारीक करून वावरड्या लागीं कपलाक करून ताणें तांकां आपल्या मळ्यार धाडलें. सुमार 9 वस्ता भायर सरून टिट्यार बेकार आसलेल्या हेरांक ताणें देखलें आनी म्हळें, तुमी म्हज्या मळ्यांत वचात आनी हांव तुमकां फावो तें दितां. आनी ते गेले. परतून 12 आनी 3 वाजता भायर सरून ताणें तशेंच केलें. सुमार 5 वाजता आनी एक पावट भायर सरलो आनी कितलेच बेश्टेच उबे आसलोले ताका मेळ्ळे आनी ताणें तांकां म्हळें, तुमी आख्खो दीस हांगासर
कित्याक बेकार रावल्यात ताणी सुभाग दिलो आमकां कोणेच वावराक लावंक ना देखून ताणें तांकां सांगलें तुमी म्हज्या मळ्यात वचात सांजे भाटकारान आपल्या मुद्दमाक म्हळें वावराड्यान आपले आनी निमाण्या गांवन सुरू करून पयल्या पर्यंत दिसवाडो दी सुमार 5 वस्तां कामाक लागलेले ते आयले आनी जण एकल्याक 3 रुपये मेळ्ळे पयलो आयलोलो ते लागीं सरून आपणाक अदीक मेळटले म्हण समजले पूण तांकांय जण एकल्याक 21 दिनार मेळ्ळो ताणी तो घेतलो खरो पूण ते भाटकाराचे म्हणूंक लागले ह्या निमाण्यांनी 21 तास भर काम केलां आनी आख्ख्या दिसाचो भार आनी उदीक घेतलेल्यान आमकां आनी तांकां तुवें एक सारकें केलें पूण तांतल्या एकल्याक जबाब दिवन ताणें सांगलें इश्टा हांवें तुका उणीत करूंक ना तर 1 दिनार घेवन तुवें म्हजे कडेन कबलात केल्ली नाय तुजें तें घे आनी वच तुका दिलां तशी ह्या निमाण्याकूय दिवं म्हाका खुशी तर म्हाका जाय तशें म्हज्यान करून नजो वो हांव बरो म्हूण तुजो दोळो फुटलो तेच परी निमाणी ती पयली जातली आनी पयली ती निमाणी जातली जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे वाक्यानी तुका दिसता पयलीं बाबालो आमी पयलें वाचप जबाब आनी देवाचें उतर मागी शुभ वर्तमान आमी आयकता वाचपान जबाबान आनी शुभ वर्तमानान देव बाबाची म्हणजे बऱ्या गोवड्याची खबर केल्या बरो गोवडी मोड्यान बाबू शेडयाची निगा घेतलो शेडयाचे प्रश्न जाणो शेडयाक कितें दिवंक जाय तें जाणो आनी तो तांचो सांबाळ करता ही आमी पयल्या वाचपार आयकलां जाल्यार शुभ वर्तमानान देव बाब आनी बोरजा हो शेडयो तांकां कामाक आपयता सकाळीं आपयतात 4 पावटी भायर सकाळींचे 6 9 आनी मदल्या वरांची आनी निमाणी 5 आपल्या मोड्यान पाठयता हाची समजणी कितें काय थोड्यांक देवान पयले आपयले आपल्याचो अनुभव घेवन आपलोचो मोग जातून आनी आपल्याकूच दुसऱ्यांक पोरगोटून दुसऱ्या उतरांनी म्हणूं येता देवान पिसून काडलेली वर्सां थोड्यांनी मागीर आपणायलो ताका सावकाश आयले ताचो अनुभव घेतलो ताचो मोग केलो ताका तांच्यांनी पोरगोटलो थोड्यांनी मागीर घेतलो मानून बो लेट 5 गेलो सोडून तांकां मानून घेतलो आपणायलो आनी खुशेन कसो फाटलो ताका आपूण करतलो ताका गोवायकी दिली सोंपल्यानीच ताका गोवायकी दिली जाल्यार इनाम एकूच दिता तो आनी इनाम म्हणटा तो खंयचो सर्गीचें राज पयलीं बाबानो आमकां सगळ्यांक बाप्तिस्मा उदेशी आपयल्यान आपल्याक पोरगोटून आमचे चालींतल्यान आमच्या उलोवपांतल्यान
आमच्या देखींतल्यान आमचे वागणुकेंतल्यान तशी ओळख घेवन दुसऱ्यांक वाटून दुसऱ्यांची अशी ओळख हाडून आमी करता काय आमकांच विचार करुया. आमी तो करिना जाल्यार आमकां करून ताची कृपा मागुया. दोनी बाबांनो, जायतीं जाणां हो वावर बरे तरेन करतात. देवाची सेवा चाकरी करतात, दुसऱ्याची सेवा चाकरी करून दुसऱ्यांक पावून दुसऱ्यांचो मोग करून देवाचो ती मोग करतात. दुबळ्या धाकट्याचो मोग करून देवाचो मोग करतात. थोडीं जाणां दुबळ्या धाकट्यांक शिकतात, तांकां चिड्डायतात, तांचे तान आपलो वावर करून घेतात आनी फावो ती मजुरी दिनात आनी आपूण व्हड जावंक शकता. तांची कितें गोत जातली तें आमकां पयलें वाचोवंक सांगता. तो विनी बाबांनो, आमी बरे तरेन जियोंक आमकां आयज सेवादर म्हणून करता. जेजू बरो गवडी संवसारांत आयलो चिडयांची निगा घेवन तांकां वायटांतले निवारून तांकां नवें जिवीत दिवंक आनी हें ताणें जिवीत आपल्या कश्टा मरणा उदेशी आनी पुनर्जीवनपणा उदेशी दिलें. तो जेजू ह्या वेदीचेर हाचीर जातलो. ताचीच देख घेवया. ताका चिंतून जिवन आमी ताची वळख घेवन दुसऱ्यांकूय ताची गोवाय जावन आमकां कृपा आनी बळ त्या बलिदानान मागुया. म्हज्या भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सत पदवीदार देवबापाक मानता दुसरें जावन मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी भयणीक आमच्या नागरीक सभेच्या नांवान सर्वस्व मानून घेवन. प्रितीच्या बापा, आमची हें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजे आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वता. तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. सर्वेस्वर तुजे सोबे आसूं, आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक वासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सत पोतपेदारा आनी सासणाच्या देवा, सत्काली आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासून बाबो. हो कायदो रितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमची दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिनवासांव जाल्यार हेंय तुजें आमकां आनी एक घे. आमचे दिनवासणेच्या प्रार्थनान तुजी उर्बीक बिलकुल चोडना. तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुजे कृपेन वाडत वता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका
तुका मान बहुमान दितात तांचे बरोबर आमी तुजें कीर्तन निरंतरी गायता पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्व स्वर्ग आनी संसार पडला तुज्या वैभवान मुत्सुकी तुका सर्वेस्वराचे नाम घेता मुत्सुकी तुका बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र गोडवण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश म्हणून सोंसूंक वेचे आदी ताणें उलो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या सिसाक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर पोची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या सिसाक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी खातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरोनाची रगत पातकाची बॉक्सनी मेळचे तुमची पासून आनी समेज म्हज्या पासून ती वाडत हे म्हज्या उगडासाक पुराय बावळताचो गोड गोरगोटुया तुज्या खुर्सा आनी पुलोचोनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुम्या संवसाराच्या सरवंदारा आमची सरवण कर बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरगुडेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका देवाजतात आनी तुजी कूड आनी रगत शोधले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पितुमेचे दिसतालोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागून बापा फिलीप नेरी आमच्या भोवणी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका तुके मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बर वर्सो धरून मेल्यार ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन वेल्ल्यान समेस्तान तुजें पोट सोडीत तुका मोड करून फावो कर आमा समेस्तांची अदीक करून कोविड-19 ते पिडेन कश्टावतल्या भावा भयणांची दया कर म्हूण आमी मागना आंकवार मारये देवाचे माय सांगाती बागेन जुजेत चपोती बागेन धर्म दिता आनी सर्व गाडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर बागेन त्याद्रेस बागेन फ्रांसीस शावेर बागेन जुजे वाचा सांगाता सस्नाच्या सुखान आमकां वाचा दी ताच्या सांगाता तुजी मोहीम मागावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं या जेजू वरवीं या जेजू सांगाता या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपण सर्वोद्वेगार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका सासनाच्या
सासना जेसून शिकवलेले प्रार्थना म्हणटाना आमकां मेळ्ळेलो वाव करून ताकाच गोवायकी दिवंक शिकून आमकां कृपा आनी बळ ताणें शिकयलेल्या प्रार्थनांतल्यान मागुया. आमचे बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां नकोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सकाळ आनी आमच्या सरमंडळा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यार आमी बरवशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंडतात तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या बाबडताचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनान. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची खात्री कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची खात्री कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी. सोम्या देवाचे भितरचे म्हाका आवडना तुजे कातरान म्हाका आवडलाकी मेळचे. मोगाडा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वात मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान दिली आशिता. ही घडये तुका हांव संस्कारान दिवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेर तरी म्हज्या काळजान येवून मागता. तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण बाबार्थान समजून हांव तुका देंवयतां आनी आतांच तुका आयकता. तुजे कडसून वेगळो जावन हे दीस म्हाका दिवं नाका. आमेन. सर्वेस्वराच्या काळजान मेळटा ताकलूक आनी तारण दिवपी भरपूर मोग. प्रार्थया. कोणवाल्या बाबा ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं
जेजूचे जिवे सांदे कशें आमी वाडटा संवसारांत तुजो रूपकार घेवन सरकार तुजी भागीदारां आमी जावन पावूं ही आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं सत्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा सत्पदवेदारा आनी काकूसरा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रेमीत मोग करताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्ट केल्या पासत तुका आमी प्रार्थना बाळगता ती कोणवालाय आयकून घे ही अशीच सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतर काल येवन ही पिडेक लागून दोग केल्यान बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो बोड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागून आमी तुजे सुरशेन येता ही पिडेचेर अभ्यास करतल्यान विज्ञानाक एक गुणादीक वासीन सोदून काडून आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक वर्चेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे जाणवायेर उजवाडाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं
आमचो बरो मोदी, आमचो स्वामी, आमचो धनी ह्या वेळार उड्या रुपान आमची मडी हाजीर आसा. ताचेर आमचे दोळे लाभुया. जावं आमी मोबायलाचेर, लॅपटॉपाचेर, टॅबाचेर हांव हे रितीन मी भाग घेता थंयसा ह्या जेजूक आमी पळोवया. आनी सगळे खात्रीकायेन लागीकायेन आमची मान बागोवन ह्या आमच्या मोगाच्या समयाक नमस्कार करुया. थोड्यो घडयो आमचें ध्यान मौन सुमयाचेर धरुया. ताणें आमचे कांय जायते उपकार केल्यात. व्हड उपकार म्हळ्यार ताणें आमकां आयच्या दिसा पर्यंत जिवीत दवरल्यात. जिविताचो दाता तो जिवीत दिता. हे व्हडले देणे ह्या खातीर ताचे उपकार करूया. राती आमी न्हिदून गेल्ले बरी शांती ताणें आमकां फावो केली आनी सकाळी फुडें आमी उठोवं शिकली. ताची तुस्त करूंक, ताची वाखाणणी करूंक ताका देण वचून ताका वाखाणुया. ताचे उपकार आठवया. कित्याक आमचे बरोबर जायतीं जाणां न्हिदुल्लीं पूण तांच्या उठोवंक सोंपलीं. पूण आमकां देवान आनी एक जिविताचें दान दिलां, दीस दिला. उपकार आठवया. उगीच रावन आमचे कांय केलेल्या उपकारा खातीर ताची वाखाणणी करुया. ताच्या मोगा खातीर वाखाणुया. तो शीम आनी मेळ नासतना आमचो मोग करता. कित्याक तो बरो गोवडी. आमी ताच्यो शेडयो म्हणटच आमची जबाबदारी ताचो पाठलाव करूंक, ताचें उतर आयकूंक. कित्याक ताचें उतर दोनूय वाजांनी पाजलेले तरसाचे सारकें. खंयसरूय ते पावता आनी विकता आनी बदलून हाडटा. जशे परी पावस धर्तरेर पडटा आनी धर्तरेर बदलून हाडटा. तोंड केल्लो ताक ह्या दिसांनी सगळ्याक पडले जाल्यार, सगळे गांवांनी चड खबर पडले जाल्यार पांचशी झाड आमी पळयता. ग्रीनरी सगळ्याक पळयता. आनी पांचशी झाड ग्रीनरी मनशाच्या मनाक शांती दिता. उसली शांती आमचो सुमी दिता. आनी शांती दिवंक आमकां तो जण एकल्याक आपल्या मोडाक पाठयता.
वावर करूंक कसलो ताचो मोग करूंक ताची ओळख घेवंक ताच्या सांगाता वेळ सांगूंक ताचें उतर आयकूंक ही जावन आसा व्हडल्यांतली व्हड जबाबदारी ताच्या शेडयाची. कित्याक तो बऱ्यांतलो बरो सोरो आपल्या शेडयांक वाडटा. ओडूक घेतल्या उपरांत तशें उतर आयकल्या उपरांत दुसऱ्यांकूय ते पावतें करूंक ताच्या शेडयाची जबाबदारी. आनी ही जबाबदारी आमची. जाणी बावतिस्म घेतला, सुम्यान आपल्या जिविताचो माज केला. बावतिस्मा विशीं आमी सगळीं ताची मंदिरां जाल्यार आमचे थंय तो जियेता, आमकां तो मार्गदर्शन दिता. पण तो शेडयाची जबाबदारी ताच्या उड्यार कान उक्ते दवरूंक ताची अडचणे परमणे जिवंक आनी दुसऱ्यांकूय आपली चाली देखींतल्यान उलोवपांतल्यान वागणुकेंतल्यान दुसऱ्याक ताचे सुशी व्हरूंक. आमकांच विचार करुया, आमी अशीं करता म्हणून. आयच्या वाचपांनी आमकां असलोच संदेश मेळटा. ताचो अनुभव घेवन ताच्या अनुभवान ग्रेस जावन दुसऱ्यांकूय ताची शीं व्हरूंक ताचो मोग चाकून आदार दिवंक. वेळार ताचीच मजत आमकां घेवंक मागुया. ताचो अनुभव अदीक नेटान घेवन आमच्या बऱ्या वावरा विशीं सेवे चाकरेच्या वावरा विशीं भोव करून ताकाच आमी दुसऱ्यांक दिवंक आदार, शक्ती, बळ आमकां मागुया. ह्या दिसांनी आमी पळयलें जाल्यार जायतीं भाव भयणां दुसऱ्या खातीर वावुरतात. अदीक करून ह्या पिळगेंत आसलेल्या भावा भयणीची सेवा चाकरी करून, अदीक करून वॉयस, नर्सी आनी दुसरो स्टाफचो आदार दितात. सफाई करून जावं दुसरे वस्तू करून, जेवण रांदून, रोप मोडून, बाबा समोर तांचे तायेन दाखयता. ह्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणीक देवाक मानूया. तशेंच बायलांक पुलीस फोर्स ह्या दुयेंसार पोरचेची सुरक्षा करता, तांचो सांबाळ करता. वैजाग आनी ह्या सगळ्यांक आनी पुलीस फोर्सीक देवाची कृपा मागुया. तांणी अदीक नेटान न्हय आपल्या वळपण जोडून घेवन पूण पोरचेच्या बरेपणा खातीर वावरून तांकां कृपा, बळ,
शक्ती आणि पवित्र आत्म्याचो सुवार मागुया. तसेच जे पिढीत कष्ट केले आमच्या बाबा भयणी ही पिढा सोसून देवाची कृपा बळ शक्ती मागुया. पिढेन कष्ट होताना आपला बाबाट सोडेना जाला, पण अदीक आणि अदीक सुम्याचेर आपलो बाबाट केला. तांकां कृपा मागुया. तशेंच सुकून गेल्ल्या पिढे उद्देशी आमच्या बाबा भयणी सर्गीची आसा आनी ताच्या मरणा उद्देशी वो पिढे उद्देशी दुखी जाल्ल्यान उजवण मागुया. जायते जाणां विज्ञानीक वासीन सोदून काडूंक प्रयत्न करता. ह्या पिढी आड सुद्दां तांकांय पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. ती वेगळो सोद लावन जिविताचो सांबाळ करून आदार दिवन देवा लागीं पदपद्यान सगळ्या सादेपणान हालतीकायेन मागुया. तशेंच मागुया उजवण एकल्या पासून आमी उदीक आनी उदीक सुम्याचो मोग करून ताच्या संबंदांचे आनी आमची वागणुके उद्देशी ह्या सुम्याची ओळख, ताचो मोग, ताची काकूट, ताची दयाळाय दुसऱ्यांक वांटून आमकां कृपा मागुया. ह्या वेळार ताचोच आशिर्वाद आमच्या वावराचेर, आमच्या पिढीक आसलेल्या बाबा भयणीचेर, शिकत्या विद्यार्थ्यांचेर, तांच्या वावराचेर आनी आमच्या सगल्यांचेर आशिर्वाद सगळे खालतीकायेन मागुया. कित्याक ताच्या आशिर्वादान बळ आसा, शक्ती आसा, एकोवणी आसा. म्हणटकच रावन आमकां जाय ताचेर आशिर्वाद थोडो वेळ मागुया. Sanskaraditya Vodya Saskaki Naman Korda Sorudunadluriti Sevadon Novotorda Sunipache Господа куда Тирвару Амцо Баба Сойвоте Вишоидина Придича Папача Зойтивон Путатача Murgoto Kansatora Hunduya Makaluya Upsolata Chimuklo Mogacha Obinabya Soskato Kaldekoda Mandiya Sasna Sasna Amen.
जेवचे संस्कारात तुवें आमकां कुश्टा मरणाचो गडा सोडून दवरला तर तुझ्या मासरत्नाची पवित्र गुटाची भक्ती करू आणि अमरविता मनस्सुना तुझे सरगुणेचो फळ बघून काम पावो तुझो जी येता आणि नजवळ चलयताय शासनाच्या